My name is Anagha Kamath Sambari and by profession I am an assistant professor. So presently I am working in MES college. But before that I was there in Government College Sakle. I have also worked in Narayan Jatiye College before coming to MES college. So basically I am from Sakle. So म्हजे आवयचें घर जें आसा तें साखळे दत्तवाडी रावतात आमी. So after marriage I was relocated to Ponda. Childhood was little like we had financial problem. It was not very easy for me to get into this industry. My father was working in Progress High School, Sakreje Progress High School asa थंय कामाक आशिल्लो तो as a assistant. So ताजी इतली बी salary नाशिल्ली that he could fulfill all my dreams. But I have no regrets about it. So जितले ताणें करपाक मेळ्ळें ताणें आमकां केलें. So जे ताजे इनकम आशिल्लो तातूंत म्हाका एक मास्टर्साची फी जाताली. So it was master's fee, I remember it was 8,000 at that time. So ताजे ते पैशांनी म्हाका ते 8,000 ते जाताले. I wanted to go for air hostess, but with that 8,000 I couldn't go for that. So with 8,000 I could go for masters and my parents तांकां सदांच हांव एक टीचर जाल्ली जाय आशिल्ली, एक lecturer, because teacher, lecturer, this is a respected profession like. So एक respect आसता compared to modeling, air hostess. हाका मातसो रिस्पेक्टेड अशें चिंततात. सो तांकां हांव ताका गेल्लें जाय आशिल्लें. सो एअर हॉस्टेल्साचें म्हजें थंयच उरलें एअर हॉस्टेसाक वचपाचें. सो आय वेंट फॉर मास्टर्स. आय स्कोर्ड रियली वेल इन माय मास्टर्स डिग्री. देन आफ्टर दॅट आय गॉट अ जॉब इन झांटये कॉलेज एंड इट वॉज लायक म्हाका मार्कशीट मेळ्ळी, पास जालें हांव रोखडें आनी रोखडोच म्हाका जॉब मेळ्ळो. सो युजली लोकांक रावचें पडटा, एक वर्स स्ट्रगल करचें पडटा, इंटरव्यू दिवपाचें पडटा. म्हाका तशें ना. हांव झांटये कॉलेजीन इंटरव्यू दिली आनी थंय म्हाका रोखडेंच जॉब मेळ्ळो. ल्हानपणाच्यान हांव दत्तवाडी नाशिल्लें कित्याक आमी पयलीं एका भाड्याच्या घरान रावतालीं. तें आशिल्लें हावजींग बोर्डान थंय. थंयच्यान मागीर आफ्टर फ्यू इयर्स वी शिफ्टेड टू समवेर नियर दॅट ओल्ड ब्रीज साखळे. आय डोंट नो, याद ना म्हाका कितें म्हणटा तें. सो वी शिफ्टेड देर. सो आमी अशें शिफ्टींग करून मागीर एक पप्पान एक स्वताचो जेन्ना ताका रिटायरमेंटाचो इनकम मेळ्ळो न्ही, सो रिटायरमेंट मनी जे मेळटा तातूंत मागीर ताणें फ्लॅट घेतिल्लो जो दत्तवाडी आशिल्लो. तेन्ना मागीर आमी दत्तवाडी रावपाक गेलीं. सो म्हाका अशी याद करप म्हणल्यार इल्ली हांगची मेमरीज म्हज्यो, इल्ल्यो थंयच्यो मेमरीज अश्यो आसा. एका अश्यो जाग्याच्यो अश्यो मेमरीज ना. दीस ग्लॅमर इज अ passion for me. I always wanted to go into this field, but at the same time my parents wanted me to become a teacher. So म्हाका तांकां एक हर्ट करपाचें नाशिल्लें कित्याक तांणी इतले पर्यंत तांणी सगळें केलां आनी ना म्हाका टीचर जावपाचें ना, म्हाका ग्लॅमरान वचपाक जाय. सो तें म्हाका नाका आशिल्लें. सो तांकां टिचींग जाय आशिल्लें. सो आय वेंट वीथ दॅट ओन्ली एंड इवेंच्युअली आय स्टार्टेड लायकींग दॅट प्रोफेशन. आनी म्हाका अशें शिकोवपाची खूब आवड आसा. आमचे शेजारी सुद्दां इवन हांव जेन्ना ग्रॅज्युएशन करतालें शेजाऱ्याची भुरगीं बी येतालीं शिकपाक. सो फ्री अशें हांव ट्युशन बी कांय ना, तांकां हांव बरें शिकयतालें. सो तांकां सुद्दां दिसतालें की हांव बाबा टीचर जाल्यार बरें जातलें. सो आतां जेन्ना हांव टिचिंगेक गेलें, इवन स्टुडंट्सांक म्हजें टिचींग आवडपाक लागलें. केन्नाच स्टुडंट्साच्यो कंप्लेन्ट्स ना, कांय ना. तांकां सुद्दां म्हजें टिचींग आवडटालें. टिचर्स सुद्दां म्हज्यो HOD बी म्हणटाले की बाबा तूं बरें शिकयता. सो अशें करून करून म्हाका त्या फिल्डान सामकी म्हाका आवड निर्माण जाली. म्हाका दिसलें की हांव बरें त्याच फिल्डान हांवें गेल्लें बरें फुडें. सो मागीर जशें हांव टिचींग शिकयतालें जशें कॉलेजींनी, तेन्ना मागीर म्हजी फ्रेंड्स बी म्हणपाक लागलीं आगो तूं कित्याक मॉडलिंगान सुद्दां, इवन स्टुडंट्स म्हणपाक लागलीं. स्टुडंट्स जावन स्वता म्हाका विचारतालीं, मॅम तुमकां दिसना की तुमी रॉंग प्रोफेशन सिलेक्ट केलां. सो हांवें कित्याक रॉंग प्रोफेशन? मॅम ना, तुमी मॉडलिंग बी तशें कितें करपाचें न्ही मॅम, तुमी इतली बरी दिसता, तुमी अशें कितें बरें करपाचें, टीचर कित्याक? सो हांवें तांकां एकूच विचारलें की टीचर आसा जाल्यार कितें ब्युटिफूल दिसपाक शकना, बरी दिसपाक शकना? बरी आशिल्ली मनशां टीचर जाली जाल्यार कितें जाता? सो ना मॅम, तुमकां दुसरें प्रोफेशन बरें दिसतलें आशिल्लें. सो हांवें तांचें तें आयकून म्हाका हांवें जस्ट चिंतलें की ट्राय करया. सो पयलीं हांवें ट्राय केलें तें मिसीस साखळे. सो अपर्णा शिरोडकरान मिसीस साखळे पेजंट ऑर्गनायज केल्लो. बट माय ड्रीम वॉज टू पार्टिसिपेट फॉर मिसीस गोवा. पूण हांवें कितें चिंतलें की साखळेच्यान हांव साखळेचें, सो त्या पेजंटाक एक पार्टिसिपेट जावया. सो आय पार्टिसिपेटेड फॉर दॅट पेजंट एंड आय वॉज द सेकंड रनर अप फॉर दॅट. सो ताज्या मागीर एक ती आतां जालें साखळे जालें न्ही, चल गोवा पार्टिसिपेट जावया, चल मागीर इंडियाक पार्टिसिपेट जावया. सो गोंयचें आसा तें मागीर ऑक्टोबरान आशिल्लें. पूण ताज्या पयलीं म्हाका कळ्ळें की एक KGM ड्रिम्स म्हणून आसा आनी तें मिस एंड मिसीस इंडिया आयकॉनीक दिवा
ऑर्गनायज करता आनी सगळ्याकून बरें म्हणटगीर तें गोवानूच ऑर्गनायज करता. सो म्हाका मुंबय युजली कितें जाता मुंबय दिल्ली अशा जाग्यार ते ऑर्गनायज करता. पूण ह्या फावटी तांणी गोवान केलें म्हणून म्हाका एक बरें जालें की म्हाका ट्रॅवलिंगाचें आनी ना आनी गोंयच्या गोंया उरलें न्ही. सो ते रिजना खातीर हांवें पार्टिसिपेट केल्लें एक्चुली KGMan. बट माय ड्रीम वॉज ऑलवेज टू बिकम पार्टिसिपेट फॉर मिसीस गोवा. बट नाव आय हॅव बिकम मिसीस इंडिया, आय कॅनॉट गो डावन फॉर मिसीस गोवा नाव. जेन्ना मिसीस साखळे हांव रनर्स अप म्हणून आयलें, हांव सर्च करतालें बाकीचे पेजंट्स. सो एकदां तुवें सर्च केलें काय इन्स्टाचेर ते तुका येत रावता जे खंयचे पेजंट्स आसा ते. सो एक KGM आयिल्लो म्हाका, KGM ड्रिम्स एंटरटेनमेंट गोवा तांचो हें आसा म्हणून, पेजंट आसा म्हणून. प्लस म्हजें एक फ्रेंड जे म्हाका फक्त एका रॅम्प वॉकाक मेळिल्लें. आमी एक हांगा गोवानूच रॅम्प वॉक जाल्लो प्लॅनेट हॉलिवूड हॉटेलान. सो ताका तें मेळिल्लें म्हाका, डॉक्टर मंजुशा. ते सुद्दां मिसीस इंडिया रनर अप आशिल्ले, सेकंड रनर अप. सो ते मेळ्ळे आनी ताणें म्हाका सांगलें की आपूण KGM जे आसा पळय ती एक इव्हेंट घेवन येता गोवा, मिस एंड मिसीस इंडिया आयकॉनीक दिवा. सो तातूंत तूं कित्याक ट्राय करना, तांचें ऑडिशन दी, सिलेक्ट जाल्यार मागीर तूं आनी फुडें फायनलिस्टान वतलें. सो एक जस्ट ट्राय कर. सो ऑडिशन जें आशिल्लें KGMाचें, सो ताज्या वयल्यान हांवें तें ट्राय केल्लें. डॉक्टर मंजुशान सांगलें म्हणून हांवें अप्लाय केलें KGM म्हाका. आनी मागीर तांचें जें ऑडिशन आशिल्लें, ऑनलायन आशिल्लें ऑडिशन आमचें. सो ऑनलायन ऑडिशनाक म्हाका दिसता 200 लोकांचे 200च्या वयर एंट्रीज आशिल्ल्यो. सो 200 लोकांचें तांणी ऑडिशन घेतिल्लें आनी तातूंतले टॉप 15 सिलेक्ट केल्ले. मिस आनी मिसीस दोनूय धरून टॉप 15 सिलेक्ट केल्ले. आनी ते दिसाच्यान मागीर आमची सेशन्स बी सगळीं स्टार्ट जाली. सो एकदां ग्रुमींग सेशन्स जी आशिल्ली आमची ती मागीर स्टार्ट जाली. सो फर्स्ट आमचें ऑडिशन जालें, तातूंतल्यान टॉप फायनलिस्ट काडली आनी मागीर आमची एक 3 म्हयन्या खातीर फॉर 3 months दे वर ग्रुमींग सेशन्स फॉर अस. सो दीस ग्रुमींग सेशन्स वर ऑलमोस्ट फॉर 3 months. ओके, सो स्टार्टींग वॉज ओरिएंटेशन एंड आय स्टील रिमेंबर फॉर ओरिएंटेशन आमी नॉर्मली आमी बाबा कितें मॅक्सी कोण नायटीर कोण कुर्ता कोण आनी कितें अशें घालून ओरिएंटेशन आमी एटेंड केलें. सो जी कविता मॅम आशिल्ली ताणें आमकां स्ट्रिक्टली सांगली की तुमी आतां फायनलिस्ट जाल्या मिस एंड मिसीस इंडियाची आनी आतां फुडें तुमी जिखली विनर जातली, तुमी ह्या परिस्थितीन खंयचेंच एक ग्रुमींग सेशन एटेंड करपाचें ना. सारकें प्रॉपर मेकअप, प्रॉपर ड्रेसींग अशा तरेन तुमी हें करपाचें. सो आमचो तें ओरिएंटेशन जें आशिल्लें पळय तें लास्ट आशिल्लें विथआवट मेकअप, विथआवट ड्रेसींग. रेस्ट ऑल 3 months जें आमचें ग्रुमींग जालां न्ही तातूंत आमी प्रॉपरली आमकां शिकयल्लें, ग्रुमींगानूच शिकयल्लें आमकां मेकअप कशें करप, फिटनेस आशिल्लें, मागीर स्किना खातीर कितें बरें, मागीर केंसां खातीर कितें बरें. सो प्रत्येक वॉकाचेर सुद्दां आमकां ग्रुमींग सेशन ऑनलायन आशिल्लो. आमचो रेयांश सर आशिल्लो जो KGMाच्या टिमान आसा. सो ताणें सुद्दां आमकां पळयलें की कशें वॉक करता, कितें इम्प्रूवमेंट जाय. बिकॉज वी 15 हार्डली फ्रॉम 15 पार्टिसिपंट्स ओन्ली 2 पार्टिसिपंट्स वीच वर दे हॅड पार्टिसिपेटेड इन सम पेजंट बिफोर. हांव एक आनी एकटे, बाकीची सगळीं फ्रेशर्स आशिल्ले. सो तांकां पेजंटा बद्दल कांयच खबर ना, तांचे खातीर हो सगळो नवो कॉन्सेप्ट. सो तांकां सगळें फ्रॉम स्क्रॅच तांकां सगळें स्टार्ट करचें पडिल्लें. सो ऑल दीस ग्रुमींग सेशन 3 months वर अबावट योगा, फिटनेस, मागीर कशे तरेन आपल्याक मेनटेन करप, कितें खावप, न्युट्रिशियस सेशन्स आशिल्ले जे हातून तुमकां स्किना खातीर कितें बरें, केंसां खातीर कितें बरें हाजी नॉलेज दिली. मागीर मेकअप कसो करप, आय मेकअप कसो करप ह्या बद्दल सांगलें. मागीर मॅडिटेशन्स आशिल्ले. मागीर अशी खूब सेशन्स आशिल्ली जी आमची 3 months चालू उरली. न्युट्रिशन सेशन 2-3 दीस आशिल्ले. वॉक सेशन मातशें आमचें चड टायम उरलें. बिकॉज प्रत्येक वॉक आमकां कितें करताले, आमी तांकां रिकॉर्ड करून धाडटाले व्हिडिओ. वॉक करप, म्युजिकाचेर रिकॉर्ड करप, तांकां धाडप. कितें मिस्टेक आसा न्ही तें मागीर दुसरे दीस जेन्ना सेशन आसतालें तेन्ना सांगतालें, ना तुवें अशें करपा जाय, तूं तकली अशी सकयल दवरता, तुवें मातशें कॉन्फिडन्सान वॉक करपा. सो वॉट एवर कितें करेक्शन्स जे आसा ते मागीर आमकां तो सेशनाक सांगतालो. My husband was very supportive. Initially, my parents, when I wanted to start it in the childhood, when I was in college and all, they didn't supported me for this. But my husband, after marriage, he was like, okay, तुका करपाक जाय कर, apply कर.
सो ही वॉज व्हेरी सपोर्टीव. सो फॅमिली कडल्यान सपोर्ट मेळ्ळो एंड आय एम व्हेरी थँकफूल टू माय मदर, विथआउट वीच दीस वूड हॅव नॉट बीन पॉसिबल फॉर मी, बिकॉज म्हजे एक 4.5 वर्साचें चली आसा. सो ताका दवरप आनी सेशन्स एटेंड करप वॉज नॉट व्हेरी इजी फॉर मी, बिकॉज ते परत परत येताले, डिस्टर्ब करताले. सो म्हजी मम्मी म्हज्या बरोबर रावताली किंवा हांव ताका मम्मी कडेन दवरतालें आनी सेशन्स एटेंड करताले. आतां सुद्दां आमचे 3 दीस आमी थंय प्रायड सन्स विलेज जी आसा थंय आशिल्ले. बट म्हजे चली जे आसा ते आवय कडेन आशिल्ले. सो इट वॉज एवरी पॉयंट ऑफ टायम शी वॉज द वन हू हॅड supported me right from grooming to wherever if I want to practice, even for talent round. आमकां talent round आशिल्लो. सो ताका सुद्दां जर म्हाका प्रॅक्टीस करपाक जाय जाल्यार माय मदर वॉज देर विथ मी, हू सपोर्टेड मी, एंड इवन माय हजबंड who had supported me to apply for this. He was like, he was the one who motivated me. Then my friends, I would like to take their names actually: Aishwarya Rane, Pooja Gadi and Sonam. They three are my childhood friends. So they were the one who supported me, motivated me. Na Anaga, tu participate kar, tujan jatle. So these 3 people, my husband and my in-laws and my mother, they were very supportive and ना तू कर. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो तुका कोणे तरी फुडें धुकळपाची एक गरज आसता. सो दे वर द वन हू पुश्ड मी एक्चुअली फॉर दस. आय हॅव पार्टिसिपेटेड इन पेजंट्स बिफोर. सो तातूंत एक दिसतालें ना हांव जातलें, हांवूच सिलेक्ट जातलें. But here the competition was very tough because people were there from different backgrounds and were from different areas. Bangalore आशिल्ले, मुंबय, हुबळी, पुण्या. सो दुसऱ्या एरियेंतल्यान लोक आशिल्ले आनी दे वर इक्वली गूड, हार्ड वर्कींग, कॉन्फिडंट. सो इट वॉज अ व्हेरी टफ कॉम्पिटिशन. सो म्हाका लास्ट मुमेंट पर्यंत सुद्दां खबर नाशिल्लें की बाबा हांव जिखतलें. जेन्ना अनावन्स केला तेन्ना कळ्ळां की ना, हांव कॉन्फिडन्स आशिल्लो की पावतले, एटलीस्ट टॉप 3 येतले. बट विनर जातले वो दॅट वॉज नॉट दिस थिंग. सो हांव जेन्ना तांणी अनावन्स केलें की हांव विनर म्हणून, सो आय वॉज लायक ओके, फायनली जें हांव चिंतिल्लें की चायल्डहुडांतल्यान हें करतलें हांव. आनी आय हॅड नेवर, एज आय टोल्ड यू, आय हॅड नेवर एक्सपेक्टेड दॅट आय वूड पार्टिसिपेट फॉर मिसीस इंडिया. हांवें चिंतिल्लें फक्त मिसीस गोवा पर्यंत पार्टिसिपेट जावप. सो हें एक मिसीस इंडियाचें पार्टिसिपेशन, इट वॉज लायक टोटली आउट ऑफ माय एक्सपेक्टेशन, जें हांवें एक्सपेक्टूच करनाशिल्लें. सो जेन्ना तातूंत हांव विनर म्हणून जालें अशें कळ्ळें, जेन्ना अनावन्स केलें, आय वॉज लायक फायनली म्हजें ड्रीम, इट गॉट फुलफिल्ड. सो दॅट वॉज एन व्हेरी हॅप्पी मोमेंट. एंड I could see my parents in front of me, my husband in front of me. I could imagine them, their smiling face. So I could literally feel that. सो आतां हांव हे पेजंट फायनली जिखलां. आमकां ऑलरेडी KGM कडल्यान आमकां विडियो शूट्स आसा. ओके, सो ते ऑलरेडी आसा. प्लस आय वूड एक्सेप्ट, इवन जर गोवान म्हाका कितें फोटोशूटाची ऑफर बी आयली जाल्यार आय वूड डेफिनेटली एक्सेप्ट इट, बिकॉज आय ऑलवेज लायक टू डू दीस. म्हाका आवडटा पयलींच्यान अशें गॅदरींग, डान्स, स्पोर्ट्स. हातूंत खूब एक कॉलेजींतल्यान सुद्दां तातूंतल्यान हांव कल्चरल एक्टिविटीजान बी खूब पार्टिसिपेट करतालें. सो इवन म्हाका जर गोवान खंय ऑफर बी आयली फोटोशूटाची किंवा मॉडलिंगाची, आय वूड डेफिनेटली गो फॉर दॅट. युजली कितें जाता, मिसीस इंडिया जेन्ना पेजंट बी जिखता तेन्ना ऑफर येता एक्टिंगाच्यो बी. बट आय एम नॉट इन टू दॅट. सो हांव इवन एक्टिंगाची जर ऑफर आयली, म्हाका दिसना हांव करपाक पावतलें, कित्याक हांवें केन्नाच त्या फिल्डान काम करूं ना. सो एक्टिंग करप म्हणजे शिकचें पडटा. इट्स नॉट दॅट बाबा मिसीस इंडिया जाल्यार आतां हांव एक्टिंग करतलें. इट्स नॉट व्हेरी इजी. सो इवन ताजी जर म्हाका ऑफर आयली जाल्यार म्हाका दिसता की म्हाका खूब प्रिपेर करचें पडटलें एक्टिंगा खातीर. अदरवायज फोटोशूट एंड ऑल दॅट आय कॅन डू, दॅट तें म्हज्यान जातलें करपाक. पूण एक्टिंग आय थिंक आय हॅव टू रियली थिंक ऑन दॅट. I would like to say thanks to my parents first, my husband, my family, my friends who supported me, and also to KGM Dreams Entertainment for giving us this platform. I would like to thank Kavita Kishore ma'am. I would like to thank Rehan sir. I would like to thank Jayashri ma'am, Swati ma'am. These people were there throughout the event, right from the grooming session till the event is over. They were with us, like motivating us, आमकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक आमच्या बरोबर आशिल्ली थ्रू आउट सेशन. आय वूड लायक टू से थँक्स टू कविता मॅम,
बिकॉज शी इज द फाउंडर ऑफ KGM अँड शी वॉज देर थ्रू आउट एंटायर ग्रुमींग सेशन. आमकां अशें न्ही की ग्रुमींग सेशन फक्त पार्टिसिपंट्सांक आशिल्ले. रेयांश सर किंवा कविता मॅम आमच्या बरोबर थ्रू आउट सेशन आमच्या बरोबर आशिल्ली ती. सो आनी मागीर सुद्दां प्रोग्राम जावन सुद्दां ना आमी तुमच्या बरोबर आसा, तुमकां फुडें घेवन वतली आं आमी. सो अशें सगळें तांणी आमकां प्रॉमीस केलां. जयश्री मॅम सुद्दां they were there throughout the session for grooming session and after program also to support us and motivate us, and I'm very thankful for them to provide us such a big platform. So the message which I want to give to all those who want to participate in such kind of beauty pageant is that just don't lose your confidence. If you have dream, like I am giving this message based on my experience. So म्हजी ड्रीम आशिल्ली, ताजे खातीर हांव कॉन्फिडंटली हे सगळें करपाक पावलें. सो जे कोणाक दिसता की बाबा आपल्याक ह्या फिल्डान कितें करपा, आपल्याक ब्युटी पेजंटान पार्टिसिपेट करपा जाय, जाल्यार इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर देम टू बी व्हेरी कॉन्फिडंट, टू मेक इट मेंटली आपल्या तकलेन बसोवपाक जाय की आपूण बाबा करतले. फर्स्ट दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आपल्या तकलेन मेंटली प्रिपेर जावपाक की बाबा आपूण करपाक शकता, इट इज पॉसिबल, आय कॅन पार्टिसिपेट. सो अशी एक मॅसेज आपल्या तकलेन बसोवपा जाय अँड देन यू नीड टू स्टार्ट फिजिकली ग्रुमींग युअर सेल्फ. सो दीस टू आय थिंक इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू गेट इन टू दीस फिल्ड. आनी म्हाका अशें दिसता की गोवन जी आमची गर्ल्स विमेन जी आसा ती आय जस्ट रिपीट इट अगेन. आनी म्हाका अशें दिसता की आमचे गोंयकार जे आसा ते कंपेर टू बाकीचे जर आमी पळयले, बाकीच्यो सिटीज बी पळयल्यो थोड्यो जे हातून बायलांक पार्टिसिपेट जावपाक दिना, खूब रेस्ट्रिक्शन्स आसता, तांकां एक म्हणजे एक बाबा साडीच न्हेसपाक जाय, अशें आमच्या गोंयान ना. सो आमकां गोंयान एक तें फ्रिडम आसा, बाबा तुका जाय ते कपडे घाल. वी आर वी आर फॉलोवींग अ मॉडर्न लायफस्टायल. सो आमचें अशें न्ही की बाबा रेस्ट्रिक्शन्स आसा खूब, तुका वचपा मेळना, तुका मॉडलिंग करप ना तुवें, किंवा ब्युटी पेजंट करप ना, अशें आमचें चड रेस्ट्रिक्शन आसना. सो एक आपल्याक स्वताक एक कॉन्फिडन्स आसपा जाय की आपूण त्या फिल्डान करपाक शकता. मे बी नॉट इन द चायल्डहूड बट एटलिस्ट एज यू ग्रो तुका दिसता की तुजो कॉन्फिडन्स आसा, तुका दिसता की तुवें ह्या फिल्डान काम करपाक, देन आय थिंक यू शूड गो इन टू दॅट फिल्ड. आनी गोंयाक ती एक एडवांटेज आसा की आमी जी सगळीं बायलो आसात किंवा भुरगीं आसात चलयां बी, तांकां एक आवडूय आसा असल्या फिल्डान वचपाची आनी तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा. कित्याक हे जे आतां पेजंट्स बी जाता ते चडशे गोवान ऑर्गनायज करता. प्लस आमकां मिसीस गोवा आसा, मिस गोवा, असले खूब इव्हेंट जे आसा तातूंत आपणें पार्टिसिपेट करपाचें आनी आपली जी ड्रीम आसा ती फुलफील करपाची.